पुष्ट गोवन तुवें आमकां पोसली कडपण त्या मोवान आमकां दादोशी केली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समो आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसो मगळ भाव भयणीनो ह्या बलिदानाक आमी हांगा आयची जाल्या आनी आज आमी एक महान फेस्त आचरता जेजूच्या कुडी रक्ताचें हे मिसाचें बलिदान पवित्रपणी भेटोवंक भक्तीपणी भेटोवंक ताची कृपा ताच्या स्पिरिताचो आधार आमी मागया आमच्या अस्कतकायाचो उडास करया आमची फातकां वळखून घेवया पवित्र साक्रामेंता विरोध आमी केल्लीं फातकां आतां सोम्या बक्षी म्हूण आमी मागया हांव फातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडां सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती फातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून देव सदांच हांव बारबयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सेरेस्परा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर्पजुदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर तू संसाराची पापा
Jesu Christa. Eklos tu Bovi, eklos tu Ishwar, eklos tu Parameshwar. Amen, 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 amen. प्रार्थूया. सम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सोडवणदारा, तुझ्या कष्ट मरणाच्या उडासाक तूं अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या बलिदानाच्या जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरो. हें आमी तुज्याच नांवान मागता जेजू, जो बापा सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. पयलें वचप पितिनिया पुस्तकांतलें. परचलकी उलोवन मजजन म्हळें, सरस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांत्र तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपदेश पाळोवंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी आरण्यांत तुज्या सगळ्या पैणा वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडास दवर. मनीस उंड्या वरवीं मात जियेना, बगा सरस्पराच्या तोंडांतल्यान तावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं कल्तो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नासलेले मान्ना दिवन तुका पोसलो. तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेल्या सरस्परा तुज्या देवाक विसरनशें रावंक सत्राय गे. विकळ स्वरूप आनी विच्चू असलेल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक नासलेल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरूंक गेलो आनी ताणें तुजे पासत कटपंतलें उदक वळाशें केलें. ताणें तुका ह्या अरण्यांत तुज्या पुर्वजांक कळीत नासलेलें मान्ना खावंक दिवन पोसलो. देवाचें उतर हें. देवाची वळखकार. Sani Jerusalema Nawar Somia Tuja Deva Santo Sani Jerusalema Santo Sani Jerusalema Service Parak Bandi Jerusalema देवाक नावाडी सियोना तुझी दारवाटी ताणे घट केल्या तुझ्या भुरग्यांक केल्या आशीर्वादी नाव सोमिया तुझ्या देवा
हांव दोशी संदेश संवसारार आपलो तो धाडता तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाला सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा. साम पावलून कोरिंदरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचा. भावा भयणीनो, आमी देवाक अर्घां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटिली करता न्हय, आनी आमी मोडतांव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासान आमकां वांटिली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जातांव, कित्याक आमी समेस्त त्या एकाच उंड्यान वांटिली जातांव. देवाचें उतर हें. देवाची वडुकार. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय. हांव तो सर्गींत हांव देवून आयलोलो जीवो उंडो म्हणटा सोमी हो उंडो खाता तो सुस्नाक जियेतलो. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. त्यावेळी जेजून जुदेवांच्या जम्याक म्हळें, हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करन म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें, सदस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मास खेल्ले करीत ताचें रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. सो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खान आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मोर्न पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. उत्पत्ती ग्रंथान भाव भयणीनो आमी वाचता दुसऱ्या आवास्वरांत वोड 16 आनी 17. सरस्परा देवान मनशाक एदेनाचे भागेंत ती वसूंक आनी सांबाळूंक दवरलो. आनी मनशाक सर्वेस्पर देवान फरमायलें, बागेंतल्या सर्व रुखांची फळां तुवें खावयेत, पूण
बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात तुवें खावंक नसो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सरस्पर देव हांगासर आदांक आनी एवेक सांगता, येवन नातली त्या वेळार पूण आदांक सांगता तुवें ह्या बागेंतल्या हर एका रुखाचें फळ खावेत दराळ फ्री. तुवें कांय मोला घेवची गरज ना, तुवें काम करची गरज ना, तुवें तो रूख लावची गरज ना, ते फळ तमसरी रुखाची रुतां करची गरज ना, पूण हे रूख तुका फळ दितले आनी ती फळां तुवें खावेत. पूण देवान एक ताच्या सांगता कानुनी ताका शिरकायलें. एका रुखाचें फळ बऱ्या आनी खोट्या समजून दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. पूण आमी जाणाव आमची मनशा सैमाची संवय खायनाका म्हळ्यार बुडोवन खाता म्हणची. खायनाका म्हळ्यार बुडोवन खाता. आनी आदावान आनी एवेर कितें केलें, त्याच रुखाचें फळ के जागी आनी त्या रुखाचें फळ खावन जाल्या उपरांत कितें जालें, आतां तिसऱ्या आवासवरांत आमी जाणाव कितें जालां गे म्हणून. आनी उपरांत थंयसर अविदेपणा वरवीं मनीस देवातान पयस गेलो. आनी त्या वेळार सरस्वर देव कितें म्हणटा तिसऱ्या आवासवरांत 17व्या वळेंत सरस्वर देव आदां कितें म्हणटा आयकुया. दादल्याक ताणें म्हळें, तुजे स्त्रियेचें उतार आयकून हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें. देखून तुका लागून भंयचेर शिराप पडोवंक सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्टा वावटेन भुंय वसोवन तुजें फळ तूं भरतलोय. कश्टा वावटे वरवीं तुवें आतां लावन रुतां करन पोस करन आतां घाम पिळून तें फळ तुवें खावंक जाय. येदोळ तुवें धर्माक दराळ फळ केलें, पूण आतां तुज्या कश्टांचें फळ तुवें खावंक जाय. एकलो मनीस आसलो तिके आळशी, आनी हो आळशी मनीस चिंता आपणा इतल्याक देवा कडेन आमी भवार्थान मागल्यार तो खंडीत म्हाका आमकां दिता न्हय. देखून हो मागता, सोम्या हांव खंडीत जावन तुजेर भरवसतां, तुजेर पातयेतां, म्हाका एक जेवण दी, एक जेवण दी. आनी तशें आसतना हो एक पळयता, एक वागट सिंह ताणें बोट करून एका जनवरां मारलें आनी ताचें मांस खावन उरलें मांस थंयच सोडलें. त्या वेळार थंयसर लागसारच एक कोलो आसलो. हो कोलो तितकेशें ताचो पांय मोडलो, ताका चलोवंक जायनासलें. आनी ह्या शिवान ताणें खावन उरलें मांस तें सोडलें. त्या वेळार हो कोलो येवन हें मांस खाता. हें पळयलो मनीस हो चिंता, हें भारी बरें, आतां ह्या सिंहान मारलेलें मांस ह्या कोल्याक धर्माक मेळटा, तशेंच देव म्हाकाय दितलो म्हणून. तशें हो मागता, सोम्या तुजेर हांव पातयेतां, तुवें म्हाका ह्या कोल्याक दिल्लें बरीच मांस दी, सदांय म्हाका खाण जेवण दी म्हणून. हो पयले दिसा मागता, हो गेस्त बसता घरा, कांय काम करिना, हाका कोणी मांस हाडिना. एक दीस गेलो उपास करन. दुसरे दिसा पळयता हो सिंह परतून तशेंच करता, वागाटा मारता, मांस खाता, उरलें सोडून येता, कोलो येता, खाता, दादोशी जाता. आनी हाणें चिंतलें आज मागल्यार म्हाका देव म्हाका तशेंच दितलो म्हणून. हो मागता, सोम्या ह्या कोल्याक तुवें मांस दिल्लें बरी, म्हाकाय दी, हांव तुजेर बरो वसतां, तुजेर पातयेतां, तूं दाराळ, तूं उदार मनीस, दी म्हाका म्हणून. हाका दुसऱ्या दिसा कोणी कांय हाण दिना. दीस गेले, तिसरो दीस गेलो, चवथो दीस गेलो, मनीस तिके अस्कस जावन आयलो. आनी त्या ताणें देवा बोम मारून म्हळें, सोम्या तूं कितें म्हजें मागणें आयकनाय, तुजेर हांव पातयेता, तुजेर बरो वसता, वो कोलो खाता, म्हाका दिवं, म्हाका कित्याक तूं मांस दिनाय, म्हाका कित्याक तूं खाण जेवण दिनाय. त्या वेळार देव ताका उलो कर म्हणटा, आळे रे पिशा, त्या कोल्याक पळय नाका, त्या सिंहाक पळय. तो सिंह कशें काम करून खाता, तूंय तशेंच काम करून खा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भाव भयणीनो, आमकां देवान हात पांय दिल्यात, बोळ दिलां, सकत दिल्या. आनी आतां आदांच्या पातका वरवीं कितें म्हण आमी जाणाव, पूण हांगा पयस पुस्तक आमकां सांगचे प्रमाणे आमी आमच्या कश्टांनी काम करून घाम पिळण तें आमी केल्लें जेवण चड रुचता. आनी तशें आसतना आमकां देवान सांगलां,
आळे थोडें तुमी खाया थोडें खावंक नजो म्हणून देवान आडवरलेलें खाण आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत लेवीशास्त्राच्या बुकांत आमी पळयता 11व्या आवासवरांत थंयसर व्हड 1 ते 8 पर्यंत खंयच्या जानवराचें मांस खावेत या खावंक नजो गे म्हणून देव इस्रायल परजे सांगता. हांगासर थोड्या मुंजते विशयांत देव आमकां सांगता त्यो अशुद्ध तुमी खावंक नजो. सोंसो आनी रान सोंसो तशेंच दुकोर. आतां दुकोर म्हणलें शिक्षण आमकां कोड्याळ घरांक सोमा लागना. हें जुदेवा सांगिल्लें आनी हांगा पोरण्या सोल्ल्यान आशिल्लें. तशेंच उपरांत ताच्या उपरांत 12व्या वळेंत थोड्यो मासल्यो खावंक नजो म्हणून देव सांगता. 13व्या वळेंत थोड्या तरांची सुकणीं खावंक नजो म्हणून. उदाहरण एक गीद असले प्रकार सुकणें खावंक नजो म्हणून देवान. तशेंच 20व्या वळेंत थोडी इन्सेक्ट्स आमी पळोवची ती लालान थोडी मुंजाती आनी जीवदळ्यांनी तसले आमी खावंक नजो म्हणून देवान. कित्याक खावंक नजो? हें हांगासर सांगल्या प्रमाणे अशुद्ध करता. असले वस्तू केल्यार तुमी अशुद्ध जातात म्हणून. आनी जुदेवांनी हें देवान सांगलें उतर मानून घेतलें. बिलकुल ते अशुद्ध म्हूण आशिल्ले खायनातले, आपणूंकी आपणातले. आनी थोड्या धर्माचो लोक आजुनी थोड्यो संगती अशुद्ध म्हूण मानतात. आमच्या भारतांत आतां ह्या दिसांनी कितें जाता म्हूण आमी जाणाव. थोड्या मासा विशयांत मस्त तर्क चलोन आसा. आसूं पूण आमकां आतां अशुद्ध आनी बरें म्हणजे हांव कित्या खातीर सांगलां. थोड्यो वस्तू आमकां खावंक जायनात आनी केल्यारय आमच्या जिवाक त्यो बऱ्यो न्हय. थोड्यो विकाळ वस्तू आसतात. आमी भुरग्यांक शिकयता असले वस्तू खावेत, असले वस्तू खावंक नजो म्हणून. विकाळ वस्तू आमकां बऱ्यो न्हय. आमी खावंक नजो केल्यार बादाक जाता. जानवरांय तांकां मेळिल्लें खातात वय पूण तांकां कितें जाता तें मात्र तीं खातात. तांकां एक समजणी देवान दिल्या, आमकां देवान समजणी दिल्या. त्या देखून आमी मेळिल्लें आमी खावचें न्हय. मेळिल्लें आमी खावचें न्हय. नितळ आशिल्लें बरें आशिल्लें जिवाक लागचें तसलें आमी खावंक जाय. थोडे फावटी आमकां पोत गरजे पडटा. पिडे नाशिल्ल्यांक आमी पोत करता. कित्याक त्या वेळार थोड्यो संगती आमी केल्यार जायनात. ताप आयिल्ल्या मनशाक जेवणाची रूच आसना. त्या वेळार ताणें चड खावंक नजो कित्याक ताका जिरवणाची सकत आसना. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, स्टार्व ए फीवर फीड अ कोल्ड म्हणून. स्टार्व ए फीवर फीड अ कोल्ड म्हळ्यार ताप येतना इल्लो उपास कर, खायनाका पूण शेळ जातना खा म्हणून. हें आमी जाणाव. हें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. खाली शेळ जातना आमकां खावेत आनी आमकां खाय जाय. तितकें जिवाक ऊब दिवचें तसलें खाण आमी खाय जाय. ऊब दिवचें तसलें वखद आमी घे जाय. कित्याक ती शेळ वेच्या खातीर. पूण ताप आयल्यार आमचें जिरवण समज जायना. मलेरिया जाल्ल्या मनशाक जिरवण बिलकुल आसना कित्याक लिवराक मार बसता. तशें थोडे फावटी आमी पोत करता आनी थोडी आपलो जीव इल्लोसो बागोवच्या खातीर टू बी स्लीम एंड ट्रीम पोत करतात. थोडी मीठ मिरोवन पोत करतात. थोडे खेळगडी पोत करतात तांच्या खेळा खातीर. खेळांत तांणी बरें कर आसचे खातीर. थोडे फिल्म एक्टर पोत करतात तांच्या फिल्मांत तांणी कसो रोल तो समजोवचे खातीर. हांवें सांगिल्लें आयकलां गांधी फिल्मांत एक्ट केलो बेन किंग्सली. ताणें तो इल्लो मोठो आशिल्लो पूण गांधी बरी बारीक जावच्या खातीर, गांधी बरी दिसच्या खातीर ताणें पोत करचें पडलें. थोडे फावटी अशें आमकां गरजे खातीर आमी पोत करता. पूण हांगासर आमकां खंयचें बरें खंयचें आमकां लागू जायना, बरें न्हय त्या विशयान आमकां माहिती दिल्या. हांगा लेवीशास्त्र बुकांत जें आसा तशेंच द्वितीय नियमांतय आमकां सांगलां. पूण आमी 9व्या सोल्ल्याक आयल्यार मार्काच्या वांजेलाक आमी या थंयसर 7व्या आवासवरांत जेजू थोड्या रिती रिवाजी विशयांत निती नियमा विशयान सांगता. कित्याक जुदेवांनी करची रीत पळोवन ताका इल्लीशी बेजाराय भोगता. आनी ताचे उपरांत जेजू कितें सांगता आनी ताका मार्क कितें सांगता म्हणलें आमी समजून घेवया. मार्काचो वांजेल 7वो आवासवार वड 18 आनी 19 आमी वाचया. मार्काचो वांजेल 7वो आवासवार वड 18 आनी 19. तो वळू चिसून तांकां सांगलें, तुमी हेरां बरी समजून नासलेले कितें?
भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें सगळें ताका केदींच मेळोंक शकना हें तुमकां समजना काय कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता अशें सर्व खाणां शुद्ध म्हणून ताणें पासारलें अशें सर्व खाणां शुद्ध म्हणून ताणें पासारलें म्हणटा सा मार्क प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हो म्हणून पोरण्या सोल्ल्यांत तुमी हें खाय नजो तें खाय नजो हें बरें न्हय तें बरें न्हय हें तुमी केल्यार अशुद्ध म्हणून देवान सांगलें पूण हांगासर जेजू हे नियम इल्ले बदलिल्ले बरी दिसता बदलिता म्हूण दिसता आमकां कित्याक तो म्हणटा आमी कितें खाता तें आमकां अशुद्ध करिना कित्याक तें आमच्या काळजांनी वचना तें आमच्या पोटाक वेता जिरवण जाता आनी कितें नाका तें भायर वेता स्वाभावीक रितीन तातूंत आमकां अशुद्ध जायना पूण देखून आतां हांगासर मार्क म्हणटा अशें सर्व खाणां ताणें शुद्ध म्हणून पासारलें म्हणून आतां जेजू पोरण्या सोल्ल्याच्या नियमाक विरोध गेलो गी ह्या तो नियम ताणें संपूर्ण केलें गी संपूर्ण केलें कित्याक आमी कितेंय केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ अस्कत जायना अस्कत जावंक नजो आमकां कितें रुचता कितें आमच्या जिवाक बरें म्हूण दिसता तें आमी खावं येता आनी तें केल्यार मात्र आमच्या जिवाक त्राण मेळटा घटाय मेळटा एक बोटी कुडीच्या विश्वांनी चिंतलें खंय एक मिटींग आपयलें मिटिंगार सक्कडी कुडीचे विश्व आसले आनी एक विश्व अशें अशें म्हणालो हात म्हणालो हांवें इतलें काम करी जाय पूण सगळें जेवण कोणाक वेता पोटाक वेता पोट मात्र जेवणाक जेवणा तयार आसता सगळें केल्लें पुरो पोटाक वेता देखून आनी मुखार हांव काम करना म्हणून पांय तशेंच म्हणालो हांवें वचो जाय चल जाय धांवो जाय बाग्गो जाय हें पुरो काम करी जाय पूण केल्लें म्हाका मेळना केल्लें कोणाक वेता पोटाक वेता आनी ह्या मनशाचें पोट मात वाडोवन येता अशेंच दोळ येता म्हणालें हांवें पळय जाय हांवें बरें खंयचें वायट खंयचें पळय जाय हांवें आनी हांव पळयना तोंड म्हणालें आनी हांव रूच पळयना दांत म्हणाले आनी हांव साबना कित्याक हांवें साबो जाय पूण केल्लें खाण खंय वेता पोटाक वेता हे सक्कडी म्हणाले पोट मात्र सक्कडी मेळटा पोटाक मात्र आमकां कांय मेळना देखून हाचे उपरांत स्ट्रायक कोणी काम करना म्हणून जालें सक्कडी वगीत रावले हातांनी काम केलें ना पांयांनी काम केलें ना तोंडांनी काम केलें ना दांतांनी काम केलें ना जिबेनी काम केलें ना कोण्णी ना जेवंक ना पोट पाप कितें म्हणटलें वगेच रावलें आमचें स्ट्रायक पोटान बोंब मारली भूक लागली पोटाक पूण हे कांय करनात एक दीस गेलो 2 दीस गेले पोट इल्लें ल्हान जालें तशें म्हणटना हात इल्ले अस्कत जाले चलोवंक जालें ना पांयांक पुरसण जाली दोळ्यांक कानाक आनी हेर विश्व्यांक त्या ताणें चिंतलें अरे हें कितें आमकां कितें त्राण ना त्या तांकां समजून आयली वय आमी केल्यार मात्र आमकां त्राण मेळटा खंय तावन पोटांत थावन पोटान काम केल्यार मात्र तें खाण केल्लें जिरवण केल्यार मात्र आमकां तें त्राण सगळें कुडीक मेळटा देखून ताणें पोटा कडेन सूख मागली आनी परतून खावंक सुरू केलें आनी परतून मनशाक बोळायलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव भयणीनो अशें थोडे फावटी वय ताळी बडया हात मात्र आमकां बोळ दिवंक शकना या पांय मात्र आमकां सकत दिवंक शकना आमकां पोटाची गरज आसा आनी आमी जाणाव आमकां कितले फावटी भूक लागता गे म्हणून हांवें शर्मा वयलो लांब केल्यार तुमकां खंडीत आतां भूक लागून सुरू जातलीच कित्याक आतां दनपारांचो वेळ जालो सकाळीं आमी जेवल्यार दनपार आमकां भूक लागता आमच्या कुडी खाण जाय आनी देखून जेजू म्हणटा सक्कडी खाण आमकां गरज आसा खाण अशुद्ध न्हय खाण आमकां जीव दिता घटाय दिता बोळ दिता सकत दिता खाणांत आमी तफावत करची न्हय हें बरें तें पाड म्हूण सांगचें न्हय आनी हांगासर आमी चिंतून पळोवंक जाय हें खाण देवान दिल्लें कितें आमकां बरें कितें आमकां
जिवाक जाय तें सगळें खाण आमी खायचें. आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता थोड्या भुरग्यांक सडाव जावन तांकां तांच्या रुचीचें मात्र खाण जाय. भाजिल्लें मात्र, कडी दादले कुंगडा मांस नाका, कबाब मात्र जाय, भाजिल्ली मासली मात्र जाय, रांदय नाका. पूण आमकां रांदे खायनातलें कितें जाता? खाली मांस मासली केल्यार मात कितें जाता? कोलेस्ट्रॉल मात चडटा, सरब मात चडटा. पूण आमकां रांदय जाय, आमकां फळ वस्तू जाय, आमकां सगळी जाय. आमी सगळे सर्वतोमुख म्हणटा आमी आमच्या सर्व विश्वाच्या वृद्धी खातीर, बरेपणा खातीर आमकां विटामिन्साची गरज आसा. देखून आमी हर एक वस्तू त्या त्या मापान केल्यार मात्र आमच्या कुडीक त्राण आसा. हांगासर जेजूर म्हणचे तें हेंच खंयचेंय खाण अशुद्ध न्हय म्हळ्यार आमच्या जिवाक हर एक खाणाची गरज आसा. आमी खाली आयस्क्रीम खावंक बसल्यार जायना, आमी खाली मांस खावन बसल्यार जायना. आमकां शीत जाय, आमकां तशेंच रांदय जाय, वखदां जाय, मांस जाय, मासली जाय, सक्कडी जाय. त्या वेळार आमचो जीव, आमची भलायकी बरी उरता. देखूनच हांगासर आनी एक दृश्टांत आमकां दिलां. धर्मकर्त्या पुस्तकांत 10व्या आवासवरांत पेद्रू जेवणाक राखून आशिल्लो. त्या वेळार तो वयर गेलो आनी त्या वेळार मागण्यान ताका तो तरलीन जावन आसतना ताणें एक दृश्य पळयलें. मार्काच्या धर्मकर्त्या पुस्तकांत 10व्या आवासवरांत वळ 13 ते 15 थंयसर सरस्पर देव पेद्रू कितें सांगता तें आयकुया. तो वळू एक ताळोय ताणें आयकलो, पेद्रू ऊठ, मार आनी खा. पूण पेद्रून साप दिली, नाका सुमिया नाका, कसलेंच भ्रश्ट वा अशुद्ध हांवें येदोळ खावंक ना. कसलेंच भ्रश्ट वा अशुद्ध हांवें येदोळ खावंक ना म्हणटा पेद्रू. परत्यान त्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हळें, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. देवान नितळ केलां तें, देवान फावो केलां तें तूं ना म्हणा नाका. आनी हांगासर हे एक दृश्यांत, एक दृश्य पेद्रून पळयल्लें. हांगासर खाणा जेवणा विशयांत देवान उलोवचें न्हय. हांगासर सक्कडी जाती कातीच्या लोकां विशयांत, भावार्थ परगट करच्या विशयांत हांगासर एक दृश्टांत आसलें. पूण हांगासर आमकां एक विशय आमी समजून घेवयात. देवान आमकां रचलां तर देवान आमकां बरें करून रचलां, शुद्ध करून रचलां, नितळ करून रचलां. हर एक वस्त बरी. देखून हर एका वस्तूक आमी मान दिवंक जाय, आमी रेस्पेक्ट दिवंक जाय. आमी खंयचीच वस्त पाड करूंक नजो, खंयचीच वस्त आमी बरी न्हय म्हणून उडोवंक नजो. आनी प्रत्येक जावन खाणा जेवणाची वस्त आमी केदाळे भायर उडोवच्यो न्हय. जो आमच्या वांदलांत 6व्या आवासवरांत थंयसर आमी आतां वाचता, आमी वाचलो वांटो. ताच्या पयले 5000 लोकांक वाण जेवण दिवन उंड्या वाचलें तांकां दादोशी करून ते उरले कुडके, जेजू कितें म्हणटा तें 19व्या वळेन जेजू म्हणटा, उरले कुडके सगळे एकठांय करा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उरले कुडके सगळे एकठांय करा, कितेंच नाश जावचें नाका. आमी खंयचीच वस्तू पाड करूंक नजो. आनी आमी जाणा आमच्या क्रिस्तांव घरांनी प्रत्येक जाण आमच्या ह्या कारावळी प्रदेशांत एका काजराच्या जेवणा वेळार कितलेशें जेवण वेस्ट जाता. तुमी आयकलां जावंक पुरो, ऑस्कर एवॉर्ड्स फिल्माची अमेरिकान ह्या वर्सा जाल्ली काणी. थंयसर व्हडले व्हडले पुरा मनीस आसले, तांचें जेवण आसलें मरगायेचें जेवण, बारीक मोलाचें जेवण. आनी तें जेवण उरलें जेवण तें भायर उडोवचें आसलें. त्या वेळार थंय आशिल्ले पैकी एका स्त्रीयेन, एक्ट्रेस, तिणें चिंतलें हें उडोवचें सोमा न्हय, खाण वेस्ट करचें सोमा न्हय. देखून तिणें विचारलें तें जेवण सगळें म्हाका दिया. आनी तिणें थंय आशिल्ल्या दुबळ्या धाकट्यांक तें जेवण वाडलें. आनी त्या उरल्या जेवणान 800 लोक जेवलो खंय. तें उरलें जेवण त्या दीस उरलें जेवण हेरां सगळ्यांनी सैऱ्यांनी खावन जेवन उरलें जेवण 800 लोक तंत जेवलो, दादोशी जेवलो. आनी हें केल्लें कोणें? फ्रिडा पिंटो, आमची इंडियाची एक्ट्रेस. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणीनो, हांगासर सोमी म्हणटा आमकां जेवण वेस्ट करिनाकात. सरस्पर देव तो ताका कितेंय करीत आसलें, ताका म्हणीत आसलें जेवण उरलें उडया म्हणून. पूण ना,
आमी आमच्या ह्या देवान रचल्या ह्या संवसारांत हर एक ह्या वस्तूक आमी रेस्पेक्ट दिवंक जाय. आमी जेवण उरलें म्हणून फाड करचें न्हय, तें आमी सबित्यान दवरयेत. आमच्या कडेन आतां फ्रिज्जां आसात, ह्या उन करून दवरयेत. आदल्या काळाचे मनीस समेत आमी जेवण उन करून दवरताले हांव. आनी आज रांदिल्लें फाल्यां थोडे फावटी परवा म्हणसरी आमी जेवताले हांव. ताका रूच सडटाली. उदाहरणाक दुकरा मासाची रूच उन केल्ले बरी सडटा. मासल्याची कडी उन केल्ले बरी जाता. आमी जाणा तें, देखून आमी कित्याक वेस्ट करी जाय. खाण जेवण फाड करचें निजायकी एक पाताक जावन आसा. तशेंच खाण जेवण एक मनशांनी खायनातलें बरें करचें समानय. आतां थोडे फावटी आमी म्हणटा कॅटरिंगाचें जेवण जेवल्यार मागीर पोट समाना. कित्याक नाका जाल्लें घालतात, गरज नातलें घालतात, रुची खातीर आनी कितें करचे खातीर. हेय समानय. कित्याक तसलें जेवण जेवल्लें मागीर तें जेवण दवरल्यार बरें उरना. हें आमी जाणाव. देखून आमी जेवण तयार करतना, जेवतना आनी जेवण जाल्या उपरांत कितें गरजेचें म्हणलें जेजू आमकां सांगता. हो आमचो आयच्या नियाळाचो पयलो वांटो. आतां दुसऱ्या वांट्याक आमी या. दुसरो वांटो कितें? आमकां कशें कुडीचें जेवण जाय की तशेंच आमकां आत्मीक जेवणी गरज आसा. सोमी आमकां खाली कुडीच्यो गरजो मात तिरसिना. सोमी आमच्या आत्मीक जिवना विशयान चिंता. कित्याक आमचें जिवन खाली हांगाचें मात्र न्हय, आमचें जिवन मुखार आसा. देखून जेजू कितें म्हणटा आयच्या वांदलांत आमी आयकलें, म्हजें मांस तुमी केल्लें करीत, म्हजें रगत तुमी पियेलें करीत. जो आमच्या वांदलांत 6 आवास्वर सगळो आवास्वरच युकारिस्ता विशयान आमकां शिकोवण दिता. थंयसर 20 आनी 7वी वोळ जो आमचो वांदल 6 आवास्वर 27वी वोळ 27. नास जाता ससल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. नास जावच्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. भगार वावुरा तुमी सस्नीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. वावुरा सासणीक जिविताक बाळटा असल्या खाणा खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी केल्ल्या जेवण हांगाचें ह्या संवसाराचें जेवण आमी जिरता जालें. आमच्या कुडीक तें बोळ दिता, भलायकी दिता वय, पूण तें आमकां सासणीक जिवीत दिना. पूण सासणीक जिविता खातीर आमकां जेजू कितें दिता. 35वी वोळ आमी वाचया. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो वंडो. हांवूच तो जिविताचो वंडो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूक आमी अर्गन दिवया गी. भाव भयणीनो, संवसारांत आशिल्ल्या हर एका धर्माच्या फुडाऱ्यां पैकी जेजून केल्लें तें वर्तें देणें, दिल्लें तें देणें कोणेंच आमकां दिवना. खंयच्याच धर्मांत म्हजें मांस तुमी खाया, म्हजें रगत तुमी पिया म्हणलें कोणी ना. जेजू हांगासर एकलो मात्र आमकां सांगता. हांव आतां फाटल्या दिसांनी बंबय आशिल्लो, म्हाका वर्ग जावन गेल्ल्या जाग्यार. थंय आमचें कम्युनिटी मिटींग आशिल्लें. थंय एक स्त्री म्हणाली, आमचे थोडे आमची भाऊ भयणी कित्याक न्यू लायफाक आनी हेर क्रिस्तांव वांट्यांक वेतात गे म्हणून. तांचे थंय खाल आसा आनी पळया म्हणून ती गेली खंय. कितें जाता तें पळया म्हणून. थंय गेले वेळार कितें जाता थंय प्रोटेस्टंट इगर्जेनी येतात लोक, प्रेज आनी वर्शीप करतात, सोम्याक हर्शितात, गितां गायतात, अर्गां दितात, सकडी करतात, वांजलांनी वाचतात, नियाळ करतात. मागीर काल आमच्या बाबा म्हणटात आमेन जालें. भाव भयणीनो, आमच्याच क्रिस्तांव समर्थींत आमी कातोलीक निजायकी भागी. आमकां आसा तें दैवीक जेवण कोणाक आसा? कोणाक आसना. तुमी हांगा कित्याक येतात? जर तर तुमकां आज कुंभार नाचलो जाल्यार तुमकां कितें भगत? खंडी जावन आमकां रितें भोगतलें. पूण जेजू आमचें हें आमकां कितें जाय तें जेजू जाणा. आमच्या जिवनाक कितें जाय तें जेजू बरेंकान जाणा आसलो. देखून जेजू म्हणटा, म्हजें मांस तुमी केल्या करीत, म्हजें रगत तुमी पियेल्या करीत, तुमचें तें जीव आसना. तुमच्या पुर्वजांनी मान्ना केलें अरण्यांत, पूण ते सासणीक तांकां जिवन मेळूं ना, ते मेले. पूण हांवें दिवचें खालें दिता जेजू आमकां. म्हजेंच मांस आनी रगत. कित्या खातीर जेजू आमकां दिता? हांव तुमचें थंय, तुमी म्हजें थंय आसच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. त्या दाळा सरस्पर सांगलें, कोणाचें रगत तुमी खावंक नजो? मून जातीचें. मून जातीक मांसा खातीर मारतना
तें रगत सोडिचें कित्याक तें रगत जीव दिता आनी तें देवाक फावो साखरपीस पेटोवंक तें रगत उपाय करीत जाय पूण तुमी तें खावंक नजो पूण हांगासर जेजू ताचेंच रगत ताचेंच मांस आमकां दिता आमकां तस्सो जीव दिवचे खातीर ससनाचो जीव दिवचे खातीर कित्याक जेजू ससन पर्यंत जिवंत आसा जेजूक मात्र हें ससन जीव दिवंक शकता जेजू एकलो मात्र आमकां ससनाचें जिवीत दिता कित्याक जेजू ससना पर्यंत आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूक आमी परतून अर्गां दिवन ताळी भेटया आनी हेच खातीर जेजू आतां पोरण्या सोल्ल्याचे नियम आतां मोडले बरी दिसता आनी नवे नियम तो दिता देखून जेजून सांगले निमाणे जेवणार एक नवो सल्लो हांव घडटां हो नवो सल्लो म्हज्या रक्तांत देखून हेब्रावाच्या पत्रांत बरयलें आमी जाणाव जेजून मुनजातीचें रगत एका पाड्याचें रगत काडून साखरपीस पेटोवंक गेल्लो न्हय जेजू आपलेंच रगत घेवन गेल्लो आनी ताच्या रक्तान ताच्या आमोली रक्तान जेजू आमकां जीव दिता आमकां बळ दिता आमकां नितळ करता आमकां पवित्र करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून भावा भयणीनो आमी हर एका मिसा वेळार जेजूची कूड आनी रगत सेवता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवल्यान सांग पावलान आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपाक सांगले बरी एक उंडो आमी मोडटा देखून आमी सक्कडी त्या उंड्यांत भाग घेता जाल्यार आमी सक्कडी एक जाता आमचे सवें आमी एक जाता आनी जेजू सवें आमी एक जाता जेजूनच आमकां हें वर्तें देणें दिलां हें वर्तें भाग आमकां फावो केला असले भाग कोणेंच हेरांनी दिल्ले ना म्हज्या समजणे प्रमाणे म्हज्या म्हायती प्रमाणे कोणेंच दिल्लें ना जेजून एकल्यान मात्र हें केलां देखून आयच्या दिसा प्रत्येक जाण आमी जेजू अर्गां दिवया भेटवण्याचें गीत आमी गावया आमची उदारमनाची काणीक आमी सरस्पराक देवाक भेटोवया तशेंच आमच्यो सर गरजो आमच्यो खासगी गरजो आमी उंड्या वयना सवें आतां सोम्याक भेटोवया आमचे मोगाळ बापा काडी सावून तुका दिता मागून तुगे दयाळ बापा घालून तांचे तुजे पेसा कितें सा आमचे ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेट दाव आमकां ह्या बलिदानाक तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें सर्वसांचें मोगाळ बापा काडी सावून तुका दिता मागून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे लेसां पेल्यात आमी उदार जावच्या आदार दिवची माया मोगा सर्वसांचें मोगाळ बापा काणी जावून तुका दिता मागून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे पेसा म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमची सर मागणी आमची कामां आमचे कश्ट आमची तेसावां तशेंच आमची सगळी जिणी सरस्पराक मानता आसली जावं म्हूण मागया हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेळिल्लें आमच्या पुरुषाच्या आदाराक सैस्पोद म्हणून घेवं जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता जशें जायत्या खणाचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता तशेंच तीस जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमाचो मेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमेन सर्वेस्पर
परातय उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया अशी आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो शासनाक तो आमचो खरो याजक निरंतर भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमचे सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयल्लें ताचें रगत पियेवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी गायता निरंतरी दळबरांचो सर्वेस्वर तूं सर आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान भूम सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय भूम सर्गी तुका भूम सर्गी तुका भूम सर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पत्कांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात हांगासर आतां आसा उंडो आनी वायन न्हय बगर जेजूचेच कूड आनी रगत हो आमचो भावार्थ हो भावार्थ सो गोड परगटुया जेजू तुझे मरण आमी सवारता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्याक
बापा, आमचे सोडवण्या पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेन आमकां बरयच्या दिसोपती बगेन झुजे तुज्या दूद भिता आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी समेज भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्या त्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फोव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत थीर कर. तुजे उचीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेसांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक जदोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पविसा तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जाय. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुमेल्या घोशिता तशे आमची पातकां भोगोवन आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां सरेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान त्रेगतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवे आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना.
सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. त्यास एकवट असो आनी माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकून कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकून कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी, हांव जावन आसा जिवो उंडो. म्हजें मांस केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्या करीत तुमचे ते जीव आसतना म्हणलो जेजू. जेजूच्या ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी निजायकी सुभागी. तुवें म्हजे भितर प्रेम म्हाका फावना पूण तुज्या प्रेमांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताक वरा कुर्पे सागोरा वंद ए क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या. जिवो उंडो तो जिवीत दिताय पातकाच्या पावसांतलो म्हाका येताय. प्रकाशी सूर्यो तूं उजवाड पावताय. जिवीत मोचें नंदन करताय. जिविताक वरा कुर्पे सागोरा वंद रे क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावतां. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, सासणाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवन तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मै पासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरां वरच्या सुखाची सुफोळ कुणा जेजूची आमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवशी काळजांनी ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक तुवें बसरिल्ल्या सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वट रुखार. Mario Peter.
देवे